तुका फोन केलेलं कोण ना कितले निमगिले रे ते मनुष्य नाव संचक तयार ना म्हाका चिकी जोरार उलयलो आणि तू कसले घरांत असून ना म्हण सांग म्हण वत्ताय केल म्हाका त्या टाइमार कसं करता म्हणून कळली नेटवर्क इश्यू म्हण सांगून फोन कट केला हांवें पुरो हांव भितर वता कोणी मिगेला सद्य म्हणटाक उरलो नाका ती अंगणान तू रातच्या संगणिती भितर वच्चेत जाल्यार फोन केलेलं कोणे तुम्ही कसले कितले बेजारार आसती करेक्ट सांगा ते दारुल मनुष्य म्हण मागीर हजार इतले व्यवहार असतो गो पुरे तुगेला सांगून बेश्टे जायना म्हाका तुका व्यवहार वे कसन व्यवहार करतस ना सांग कसन की व्यवहार करतस रे हांव पूत सेरून जीव खातास ती मिगेल मात जीवनाची हांतूळ वांगून घेव तितलस हजमदेन तुमगेल कर विंगडा तकड वच्चे ती दायतना वत्त ती तू भितर वचून न्हिदवी येता जाल्यार विषय कसं म्हूण सांग हाई होड जावन गळे सुतोंग येतले रे कडेर कसं करचें सांग आताची सान असताना परिहार करूयेत नवे घरचेला नेशी आणि कोणाला सांगून घेत तू तुम्ही दुड्डू दवा कळून घेतला वे दुड्डू कळून घेवचक अन्नाला आता असलर नवे हा ओय गो तारा दुड्डू पोण गेल गो अय्यो दुड्डू पोण गेल वे 2-3 महिने जाले दुड्डू घ्यानाशी आजी पुरे कपंत घेऊन पडून गे नाही लिंतवे अय्यो देवा कसन सांगलं मा अनेक पंत सांग वाटे दुड्ड दिवचुवे कसन चलते सांगा इतले दिवस गुटार चलते सिले आता पब्लिक केलं नवे तुगल पुत्ता कसा म्हण तुमची उत्तर दिवून घे हा भितर वता कोणाल की फोन येतस मग तुका फोन उकळली असं होडना हा भितर वचून उलयता ते कसं म्हण हंगा उरलो का हंगा इत्यर्दव का आता सिरकून पडलो उलय ना हा हॅलो कोण उलोच म्हण गोत नवे तुका ते बायलांनी पूतस म्हणून नाटक करतोय तू नाटक प्लीज मग मिगेल पडा सोडतीच असेल काम केलं वे तुम्ही तू तुझ्या हे प्रायरी तू कसल शोकी वे छी तू कशे दोन ऐके एके तुगेल घर तिगेल नावार बरोवन देऊ का नाव म्हण दिलं रितीन सांगेल तिथं दूर देऊ का अयो तशी मात्र कोर नका हांव कसने चुकी करनी फोन अंगडी येती हॅलो हॅलो कोण उलयचे हा फोन कट जाले ते कोण मनुष्य म्हणून म्हाका करेक्ट सांगाती तो तुम कितले भिवेतस म्हणारी कसंकी दल्ला हंगा अन्नन तोंड सोडचे पशी पुढे तू सत्य विषय कसा म्हणून अम्माक सांगका अम्मा कसन सांगका रे कसन सत्य विषय सांगका तुका हांव घरा भितर असतली मिगेला कसन विषय असत रे अम्मा आन कसं की होड इकटन सिरकला कसन किती म्हण कळलशी आमको परिहार सांगू जायना तुम्ही आत्ता सांगलरी आम्ही कसने प्रयत्न करू येता ना म्हण जाल्यारी तुमगेल कष्टाक तुम्ही वाट सोदून घेवका जाता म्हाका न्ही ताका संबंधू ना म्हणल्यारी हांव दूर राबता कसन करतकी पडे हांव सनी पुतू उल्लोंग घेवंती लढाई मान घेवंती हांव सीधा भितर वता